गोंय व्हरून घाटार विकपाक सोदता हे सारकें चालूच आहा. हो सरकार तुमच्या खातीर आनी आमच्या खातीर न्ही, हो सरकार दिल्लीवाल्या खातीर आहा. खूब आमी ओपिनियन पोल डे म्हणल्यार जनमत कॉल दीस, जे दिसा आमी पानाचेर खूब वर्सां पयलीं वोट मारून गोंय आमी राखून दवरलें, अस्मिताय दीस म्हणून आमी मानतात, तो काल जावन गेलो. ह्या अस्मिताये खातीर आज भंय मेन असो आहा की गोंय ते महाराष्ट्रान घालपाची गरज ना, ते व्हरून ताणें दिल्लीन घाल्लें आहा. दिल्लीन ऑलरेडी टेक ओवर केलां. थंय इतलें पोल्युशन जाल्लें आहा की सगळे दिल्लीवाले गोंयांत येवन रावपाचे आहा. आनी ते खंय रावतले? गोंयांत कांय जागो इतलो ना. सो ती शेतां बितां ती सगळीं भरून ते घरां बांदून थंय रावपाचे आहा. आनी हे सगळे बीजेपी सरकाराचे पावणे म्हळ्यार ते तांचे गेस्ट तांणी हाडिल्ले आहा तांकां थिंगाच्यान, आनी ते आमकां काबार करून ते जगपाचे आहा. हें तांचें गणीत. हें काल हांवें असेंब्लीनी खूब उलयलां, तें तुमी थोड्यांनी आयकलां आसतलें. हांव इतलेंच मागतां की जो एकवट आमी इतले वर्सां दवरला ते भशेन तसोच एकवट आमी दवरुया. आमी आमचें गोंयकारपण राखुया आनी फातोर्डा आमी सदांच फॉरवर्ड व्हरुया. हें फॉरवर्ड व्हरपाक शेतकामतीक आदार करप हें आमचें कर्तव्य जाता. हें आमी केन्नाच विसरचें ना. आनी जें कितें करपाक जाय तें आमी करतले आनी उरिल्ल्या नागरिकां खातीरूय आमी करत आसतात. तुमी चिंतचें, हें सगळें तुमी व्हरातूच, पूण व्हरतना जर तुमकां मनान येता की बाबा हें करपाक जाय म्हणून, जाल्यार तें आमी करतले. पयर जें आतां जुजेन सांगलां की सिवरेज फुटून जो त्रास जालो शेतकारांक, हांवें ते कॉन्ट्रॅक्टराक सांगिल्लें की ताणें सारकें करूंक जाय आनी जो त्रास जालो म्हणून ताजे पयशे भरूंक जाय. म्हणजे पयशे भरले ताणें ना जाल्यार ते कितले कोणाचे कितले पावूंक जाय तें सगळें तुमी कॅल्कुलेट करात. तें आहा मुगो पळय मास्तर, तूं सारकें कर गो कॅल्कुलेट. नांव कितें गो ताजें? आय इमा जिमा. सो जिमा तें सारकें लिस्ट काड, ताका आपोवया परतो आनी ताका पे करपाक लावया. तें करूंकूच जाय. हांवें उतर दिल्लें, हांव उतर राखतां. सो आनी कांय फुडें हांव उलोवंक सोदना. आमी सगळो एकवट असोच राखया आनी कितेंय जर दिसता जाल्यार आमकां मातशें सांगात. तुमी ओगी पळयता जाल्यार कांय सांगनात, उलया मुगो मातशी. आं Subscribe to our YouTube channel and follow us on our social media platforms for the latest updates and content.